नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। हांव दीप्ती काकोडकर। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यारूच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। अजूनय गोंयकारां भितर तापता म्हादयचें उदक, पूण राजकारणांत कितें म्हादयचो विशय जाला थंड। आयका ताचेर जाप दिवपी प्रतिक्रिया। मोर्चे हर घर जलाच्यो भयो फाटले 3 म्हयने जाले नळ पडल्यात सुक्यार। प्रश्न बेगोबेग सोडयलो ना जाल्यार भौशीक बांदकाम कार्यालयार व्हरतले मोर्चा। थळाव्यांची शिटकावणी। मांद्र्या येवपी बेकायदेशीर बांदकामांक कशेच दिवचे ना थाराव। उदक आनी लायटी खातीर मेळची ना परवानगी। ते भायर जातली खर कारवाय। मांद्रे ग्रामसभेत थाराव। आमठाणे धरणाचेर मानग्याचो संचार आशिल्ल्यान थळावे मदीं पातळो भंय। धरणार घालचे रेलिंग। थळाव्यांची मागणी। पिळगांवच्या महादेव देवळाच्या तळ्याचे जातले सोबितीकरण। 25 लाख खर्चून उदका स्रोत खाते हातांत घेतले हे काम। आणि सोनारबाग उसगांव बंधाऱ्या आड विरोध चल्ला वाडत। अधिकाऱ्यांनी जनसुनावणेत थळाव्यांची समजूत काडपाचो केलो यत्न, पूण थळावे नात आयकुपाच्या मनस्थितीत। आता खबरो विस्तारान। म्हादयच्या उदकावेल्यान कांय तेंपा आदीं राजकारण तापून उटिल्लें, पूण कर्नाटक विधानसभा वेंचणूक काबार जातकीच राजकीय मळार हो विशय थंड पडलो। पूण लोक म्हादयक विसरूंक ना। काल मिरामार दर्यादेगेर मानवी साखळी तयार करीत गोंयकारांनी म्हादय खातीर एकवट दाखयलो, पूण खऱ्यांनीच म्हादय हो विशयाचो वापर राजकारणा खातीर जालो। हाची पुष्टी कांय वडेगांव राजकारणी आनी समाज वावुरप्यांनी केला। पळयात। ज्या पक्षांचे हित कर्नाटकात आसात ते केन्नाच म्हादय खातीर चिंतचे नात। देखून लोकांनी आता भायर सरून आवाज उठोवपाक जाय अशें गोवा फॉवर्डचो सुप्रीमो विजय सरदेसाय म्हणटा। पूण विजयाची गोवा फॉवर्ड आनी काँग्रेस हे युती भागीदार, पूण काँग्रेसी बरोबरची युती वेंचणुके पुरतीच आशिल्ली अशें विजयान स्पश्ट केलां। कर्नाटक आपुणूच व्हडलो ही वृत्ती दाखयता आनी गोंयाक चेपता। राजकीय पक्षांनी न्ही गोंयकारांनी निर्णय घेवचो पडटलो। कर्नाटकांतल्या भाजप सत्ते भायरी जाल्या, पूण म्हादयच्या बाबतींत गोंय भाजपा खातीर कसलीच खोशयेची खबर आसची ना, विजय म्हणटा। काँग्रेसी बरोबर आहा ते इलेक्शनाक काँग्रेसी बरोबर आशिल्ले। बेसीक अशें आहा की कर्नाटका व्हडली स्टेट, गोंय धाकटी स्टेट। तेन्ना धाकटे स्टेटीचेर अन्याय जाता। कर्नाटकाचो बिग ब्रदर एटिट्यूड चलता। आज मेरेन ऐतिहासीक तर पळयलें जाल्यार म्हादयचेर अन्याय जाला कर्नाटकाचे कडच्यान। हो जर अन्याय आमी पयस करतले जाल्यार कर्नाटकान इंट्रस्ट आशिल्ले लोक गोंयाक मेरेन येवंक शकचे ना। सो गोंयची जनताच भायर सरची पडटली। पयर इलेक्शनाच्या खातीर बीजेपीचो सरकार, गोंयचो सरकार सामको आउट ऑफ द वे वचून गोंयचे सगळे मंत्री थंय कर्नाटकान कॅम्पेन करून गेले। देवानच तांचो रिजल्ट असो दिलो। पूण ज्या उत्सुकतायेन ते गेले, ज्या फोर्सान ते गेले, तातूंत एक क्लियर दिसतालें की गोंयची जनतेचे ह्या सरकाराक पडूंक ना। गोंयची म्हादयची जिवनदायिनी जी आवयचे परस व्हडली म्हणपी सरकार, हो सरकार म्हादयक विकपाक केन्नाय तयार आशिल्लो, थंय मतां मेळपाक जाय। हें जर बीजेपीन केलां हें फाल्यां आनी दुसरोय पक्ष करूंक शकता। सो आमी हाजे खातीर चतूर रावपाची गरज आहा। गोंयची जनता चतूर रावपाची गरज आहा आनी संघटीत रावपाची गरज आहा। आनी संघटीत रावन ह्या सरकाराक, काँग्रेसाक दिल्ल्या सरकाराक दाखोवपाची गरज आहा। आनी हो जर न्याय मेळटलो जाल्यार हो लेवलाचेर हो लढो चलतलो। फक्त हेच करून न्ही, थंय प्रवाह म्हणटा तो आतां बीजेपीच्या सरकाराच्या हातान आहा। तो प्रवाहाचेर आमचे स्टँड खंय पावला। सुप्रीम कोर्टान आमी स्टे मागूंक जाय। स्टे कित्याक कोण मागना? खूब इश्यूज आहा, प्रेशर येना। गोंयच्यान जर आमी जागृत आसा म्हणून आमी दाखयना जाल्यार खंयचोच सरकार तुमकां आदार करचो ना। म्हाका दिसना की आमी ओग्गी रावले जाल्यार आमकां आपशीत न्याय मेळटलो। कोणाक पडूंक ना हे जे आतां बोटी आहा आनी जे लोक करतात काजिनो आहा, ते काजिनो जमनीचेर थंय मेगा प्रोजेक्ट सी जातले, सी उरची ना। तांकां कितें आहा? तांकां डिफरन्स कांय ना। तें जावपाचें आहा तें जातलें, पूण आमी काबार जातले, आमचो एनवायरमेंट काबार जातलो। आज म्हादयच्या परिसरान इतले फॉरेस्ट फायर जाले, थंय ताजें कितें जालें? ताजें पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां सैमाचे कोणाक पडूंक वचूंक ना।
चड करून ह्या सरकाराक पडून वचूंक हे सिद्ध जाल्लें. जाल्यार समाज वावरपी फादर बॉलमॅक्सान म्हादयच्या विशया वेल्यान राजकारण्यांक तासून उडयला. राजकारण्यांनी आपल्या स्वार्थाक लागून म्हादयचो गैरफायदो घेतला. राजकारणाच्या बाबतींत हो विशय थंड पडला, पूण गोंयकारांनी हो विशय लावन धरला. फादर बॉलमॅक्स म्हणटा, म्हाका दिसता आतां आमचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आहा तेमी जाय तो फायदो असो म्हणटा आय वूड से एब्यूज ऑफ दीस म्हादय इश्यू. आतां इलेक्शन काबार जाल्या उपरांत थंड पडला असो दिसता, पूण म्हाका दिसता ते आतां इलेक्शनाचे ते थंड पडला तो फकत पॉलिटिकल सायडींतल्यान लोकांचे वाटेनसान न्हू. आनी जे कोण म्हादयीचे पूत आनी धुवो आसा द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ म्हादयी आहात तेंचे वाटेनसान तो थंड पडोंक ना, थंड पडपाचोय बीन ना. गोमंतक टीव्ही खातीर खाशेलो खबराकार समीप नार्वेकार. मोर्जे वाठारांतल्या थळाव्या उदका खातीर वळवळे काडटात. 3 म्हयने जाले नळाक उदकाचो थेंब ना. पंचायतीन तशेंच आमदारान उदकाच्या प्रश्नांचेर आडनदर केल्ल्यान आमकां त्रास सोंसचे पडटात अशें थळाव्यांनी सांगलें. बेगोबेग उदकाचो प्रश्न सुटावो करूंक ना जाल्यार भौशीक बांदकाम कार्यालयाचेर कळश्यो घेवन मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी ह्या वेळार थळाव्यांनी दिली. उदक मेळान आमकां 3-4 म्हयने जाले अजिबात आमचे एक ते नळाक येयना. आतां जर आमकां उदक जर सोडिना जाल्यार आमी कशे विशय घेवन घागर मोर्चा घेवन वयतली आमी डिपार्टमेंटान थंयसर. कशें उदक येयना तें आमकां पळोवपाचें आसा आतां. अजिबात आमकां उदकाचो थेंब नाय सर. पंचायतीक कळयलात तुमी? पंचायतीक बी सगळ्यांक कळलेलें आसा. पंचायत बी आमच्या सगळ्यांक खबर आहा उदक येयना म्हणून आमकां. कितले दीस जाले आमी उदकाक म्हण तळमळचे. रातच्या राती उदकाक आमकां हें ना हयसर एक थेंबूच येयना न्हू. जागरणां करून करून आमची तकली मेट जाली हयसर. आमच्या घरान जाणटी आहा ती उदकाक तळमळटात तशी. कोणी एक कळशी अशी दिता तांकां उदक हाडून घरा कडेन. जातलें कशें उदक ना जाल्यार. इतके दीस सरळ उदक येत आतां देयना न्हू उदक आमकां 3-4 म्हयने जाले. उदक जर दिनान ते सोडिनान जाल्यार आमी कशें घेवन वयतली थंयसर सगळीं जाणां. 4 महिने जाले आमी आतां खंय वताची पाणी करूंक सगळ्यांक सांगान आतां कळयला. आतां आमी पाणयाक खंय वताची. आमच्या बकमरे हात मोडले खंय खंयसून हाडटो पाणी आनी टँकरूय येना तुमकां? टँकरय येना सर काही येना. आमी आतां खंय वताची पाणयाक तर बिलां तरी येतात उदकाची? बिलां इला ह्या करता दंत वर्स आनी वयत मग बिलां खंयची आमी आतां फारीक करूची हांकां तर पाणी ना जाल्या आमी आतां काय करूं तर आमचे कमरो हात आमचो मोडान गेले. आमकां आतां कोण दिता पाणी तर? कोणूच हांगा येयना. इलेक्शन आसता तेन्ना टँकरूय धाडून दिता. आतां कोणूच जाग करिना. 4-4 दीस जाले आमी सांगता फोन करून तर कोणूच सांगिना कितें धाडटा म्हणून. ग्रामपंचायतीच्या परवानगी विना कांय प्रकल्प मांद्रे वाठारांत येवपाक लागल्यात. तांकां पंचायत आनी उदक लायट कशीच दिवची ना. तशेंच अशा बेकायदेशीर कामांचेर खर कारवाय पंचायत करतली अशें आश्वासन मांद्रेच्या पंचायत मंडळान थळाव्या नागरिकांक आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेन दिलां. बेकायदेशीर बांदकामाच्या प्रकरणा वेल्यान मांद्रेची ग्रामसभा बरीच तापली. हे शिवाय उदरगतीची कामां विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवपी उपक्रम राबोवपा विशीं लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली. संपूर्ण ग्रामसभेच्या माहिती खातीर हांव सांगूंक इच्छिता खंयचो जेन्ना प्रोजेक्ट येता प्रोजेक्टाक जेन्ना पंचायत कन्स्ट्रक्शन लायसन इश्यू करता हे सगळ्यांनी आपल्या माहिती खातीर आपल्या कडेन नोट डावन करपाचें. जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन जो पर्यंत पंचायत ताका ऑक्युपन्सी दिना जो पर्यंत तुजो प्रोजेक्ट कमिशन करचे खातीर जी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आहा ती जो पर्यंत ग्रामपंचायत कन्सर्न पार्टीक इश्यू करिना तो पर्यंत तो गव्हर्नमेंटाचे लायटे वापरूं शकना आनी तो गव्हर्नमेंटाचे उदीकय वापरूं शकना. आता त्या प्रोजेक्टाक अजून ऑक्युपन्सी पंचायतीन दिलेली ना. सो तो उदीकय वापरूं शकना गव्हर्नमेंटाचे आनी गव्हर्नमेंटाची लायटय वापरूं शकना. तेका जर उदीक जाय तेणी प्रायवेट टँकरांतल्यान हाडपाचें. तेका जर कन्स्ट्रक्शनाचें काम लायटी खातीर करपाक तेका जनरेटर हाडपाचो. सो त्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींत अजून उदीक तेका दिलें लायट दिलें हो विशय ना. जो कोण भुरगो वेदर इरिस्पेक्टीव ऑफ खंयच्या एज्युकेशन बट खंयच्या तरी सोशल फिल्डान किंवा आनी खंयच्या फिल्डान जर बरो चमकता इज कंट्रिब्युशन इज व्हेरी गुड एट द स्टेट लेवल एट द नॅशनल लेवल. सो तो जर भुरगो जर मांद्रे गांवांतलो आसा तेका आमी खंय तरी कंट्रिब्युशन किंवा पंचायतीच्या फंडानसून टू रेकग्नायज हिम ऑर हर एक कितें तरी प्रोविजन करून दवरचें. जशें तुमी आतां दोगा भुरग्यांची नांवां सांगली इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव यू हॅव टेकन अँड यू हॅव पुट अप टू द ग्राम सभा.
सो इन फ्युचर सुद्धा असे जर भुरगे कोण तरी फुडें सरता आनी आपले स्वताच्या हेचेर जर मांद्रे गांवाचं नांव नॅशनल स्टेट लेवलाचेर किंवा नॅशनल लेवलाचेर जर व्हरता जाल्यार वाय नॉट ताचे खातीर कांय प्रोविजन करून दवरपाक जाय. दिवचल म्हालांतल्या आमठाणे धरणांत मानग्यांचो संचार आशिल्ल्यान हें धरण आतां पर्यटना खातीर असुरक्षीत जाल्लें आसा. फाटल्या 2.5 वर्सां भितर आमठाणे धरणांत मानग्यांच्या हल्ल्यांत एका पर्यटका सयत दोगांक मरण आयिल्ल्यान हें धरण असुरक्षीत आशिल्ल्याचें स्पश्ट जाता. बळी वचपाच्यो घडणुको टाळपा खातीर सरकारान ह्या धरण वाठारांत प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण करची अशी मागणी आतां फुडें येवपाक लागल्या. 2 वर्सां पयलीं ह्या धरणांत एका राजस्थानी पर्यटक तरणाट्याचेर मानग्यान केल्ल्या हल्ल्यांत ताका मरण आयिल्लें जाल्यार शेनवारा मानग्याच्या हल्ल्यांत थळावे बायलेक मरण आयिल्लें. राजस्थानी मनीस ह्याच डॅमान एक मगरीनूच ओडलेलो आसलो. जवळ जवळ 1 वर्सा पयलींची घटना घडलेली. हांव सरकारा कडेन मागणी मागता आनी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट कडेन मागणी मागता की ह्या डॅमाक दोनूय सायडीन रेलिंग घालचे जेणे करून मनुष्य किंवा प्राणी ह्या डॅमाच्या लागीं वचचे न्हू. कित्याक ह्या डॅमान खुबश्यो मगरी आसा अशें ह्या भागान रावपी लोक सांगता. ह्या भागान खुबश्यो अश्यो घटना घडलेल्यो आसा. सो हांव सरकारा कडेन परत एकदां मागणी मागता की ह्या डॅमाक दोनूय सायडीन रेलिंग किंवा कितें तरी प्रोटेक्शन करचें जेणे करून मनीस किंवा जनावरां ह्या भागान वचचे. मय मतदारसंघात येवपी पिळगांवच्या श्री महादेव देवाच्या देवळा कडलें तळयेचें सोबितीकरण करतले. उदका स्रोत खात्या वतीन 25 लाख रुपया खर्च करून हें काम करतले. धर्मीक महत्व आशिल्ले हे तळयेची स्थिती सामकी बाबत जाल्ली. हे तळयेची सुधारणा करपाक मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी घेतिल्ल्या फुडाराक लागून तळयेच्या कामाक चालना मेळ्ळ्या. देवस्थान जे आमचे पिळगांव देवस्थान महादेव देवस्थान जे आसा थंय एक बरो अशी सुसज्ज अशी तळी आसली आनी ती जीर्ण अवस्थेन पडलेली आसली. तेजे एक भिंत कोसळ्ळी आनी ही जीर्ण अवस्था जाल्ली तळी ही रिपेर करप हें हांवें स्वता वचून थंय पळयलें. आनी आमचे देवस्थानाचे अधिकारी जे आसले तेंच्या कडेन चर्चा करून आमी त्या कामाचो शुभारंभ केल्लो आहा. तें कामूय चालू जाल्लें आहा. तशेंच देवळाक सायडीकसून जे कंपाउंड आसलें तें बी कोसळोन पडलेलें. आतां तें काम आनी हें तळयेचें काम हे दोनूय कामाची वांगडाच आमी तेजी एस्टिमेट करून WRD खात्यान आयज तें काम चालू केल्लें आसा. 25 लाख पर्यंत हेजो एस्टिमेट जाल्लो आहा. आनी ह्या कामाचो जो फायदो आसा तो सबंद शेतकऱ्यांक सुद्दां मेळटलो. कारण तो जो उदकाचो सोर्स जो आहा त्या तळयेचो इतलो बरो आसा की काही तेंपान ह्या शेतकऱ्यांक समजा जर उदकाची कमतरता भासता काही दिसांनी जाल्यार त्या तळयेचें उदक घेवन सुद्दां शेतां पिकोवंक शकता. आनी नैसर्गीक असो तो उदकाचो जो सोर्स आहा तो बऱ्या तरेन आमी प्रिजर्व करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आयतारा सोनारबाग उसगांव वाठारांतल्या थळाव्या लोकांनी परतून एक फावट बंधाऱ्याचो खर विरोध केला. उदका स्रोत अधिकाऱ्यांनी उसगांव पंचायतीच्या आवारांत प्रोजेक्टर लावन बंधाऱ्याचो आराखडो दाखोवपाचो यत्न केलो. तरी लेगीत थळाव्या लोकांनी खंयच्या स्थितीन बंधारो बांदपाक दिवचे ना अशी शिटकावणी जनसुचोवणे वेळार दिली. गोट आसा बिकॉज ऑफ मँग्रोव्स. की मँग्रोव्साक लागून मँग्रोव्साक आतां मँग्रोव्स तर मँग्रोव्स सर मँग्रोव्स कट करपा नाका. मँग्रोव्स तर जिती उरतलो जाल्यार ताका सलायन वॉटर जाय. ताका स्वीट वॉटर नाका. स्वीट वॉटरान ते मरता. ते मरले ते मेले म्हणटरी सॉयल इरोजन स्टार्ट जातलें. दोडी कोसळो लागतल्यो. Sir, I'm going to tell you 1 kilometer upstream of this project, there are mangroves. I can show you. 1 kilometer upstream. See, the entire area is Don't give us a false entry. No, it is not. The thing is wrong. Sir, listen, you said this water, whatever is coming, it will go to the tribes. So we are not tribes. Which tribes you are giving, we don't know. We don't want this kind of project so that we are going to affect. We don't want. नाका म्हणून बंधारो नाका म्हणून जर तर आमी मिस्टेक करता आतां जे म्हणटा 20 वर्सां फुडले म्हणून
जर तर आमी मिस्टेक करता आमची भुरगीं रेक्टिफाय करून 20 वर्सां उपरांत तो 20 वर्सांचे पयलींच पण CM जातालो तेजे हांव सोदता CM व्हा म्हणून पयलींच घेवन आपूण हांव सोदता. दर वर्साप्रमाण ह्याय वर्सा पणजेचे फामाद पुरुमेताचे फेस्त भरला. 4 दिसांचे हे फेस्त मंगळाराक सोंपता. ह्या फेस्ताक पुरुमेताक लागपी सगळ्यो वस्तू विकपाक आयल्यात. पळयात गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकराचो खासा रिपोर्ट. जून म्हयनो म्हणजे पावसाळो आणि पावसाळ्याच्या दिसांनी आमकां सुकें नुस्तें, मिरसांगो, मागीर जे कितें पावसाळ्यान आमकां जे सामान लागता ते म्हणजे पुरुमेताचे फेस्त. आणि आयज आमी हांगासर आसा पणजेन 4 दिसां खातीर पुरुमेताचे फेस्त भरिल्ले आसा. आणि आमी ह्या फेस्ताक कितें कितें आसा म्हणजे मिरसांग्यो आसतल्यो, मागीर तोरां आसतलीं, मागीर फणस, मागीर कांदे, जे कितें पुरुमेताच्या फेस्ताक आमकां मेळटा ते आयज आमी ह्या पणजेच्या बाजाराक आयिल्ली आसा आणि पुरुमेताचे फेस्तान कितें कितें आसा ते पळोवया. तुम्ही पळोवंक शकता पुरुमेताच्या फेस्ताक हे सुकयल्ले पारे, मागीर सुकयल्ली ही आंब्याची सोलां, मागीर तशीच महत्वाचे म्हणजे हे काने आमकां अशे हरशिल्ल्या दिसांनी केन्नाच मेळचे ना. पूण हे खऱ्यांनीच आमकां काकीन हांगासर सांगलेलें आसा की हे वर्सभर हे काने आमकां अशेच उरूंक शकता, तांकां कांयच जायना आनी हे कुसा सुद्दां ना. तशेंच हांगासर आसा आमसान सुद्दां काकीन बरी सारकी तरेन हांगासर पिशवेन घालून तेका बांदून दवरलेली आसा. पुरुमेताचे फेस्त म्हणजे कितें? पुरुमेताचे फेस्त म्हणजे आदींच पासून लोक कितें जाता, पावस पाणी पडलो न्हू, वादळ पाणी आयलें, लोकांक कोणाक भायर वचोंक गावना म्हणून ते कितें करता, मिरसांगो, कांदे जावं आनी कितें अळसाणे बिसाणे, खारे, बांगडे, सुंगटां, मोतयाळी, दडयारे हे सगळे भरून दवरता. कित्याक सांगपा पावस येयलो काय ना न्हू, कोणाक भायर सरोंक गावना म्हणून ते पुरुमेताचे फेस्त म्हणजे कित्याक लागून दवरला, पुरुमेत करून दवरता आनी पावस पडलो काय ना ते मागीर ते करून मागीर ती खाता. तुमचे कडेन कितें कितें आसा पुरुमेताचे? बांगडे आहा, मोठे बांगडे आहा, बारीक बांगडे, सुंगटां, मोतयाळी, गांवलमो आनी दडयारे आसा. म्हाका 22 वर्सां जालीं, हांव आतां बाजाराक बसता म्हापसा आनी जाय जाल्यार मागीर लोक उत्सव लायता, सारस लायता, तुमच्या दिसा गोमंतक जाला पळय तेका लायता. खंय खंय इव्हेंट बी आसता न्हू, काकोलो मॉल जावं मॉल गोवान बी हांव तेका बी सगळ्या प्रोग्रामाला लायता असो. आमी ज्योतीचे तांदूळ हाडटा, खोचरेचे ते एक खोचरेचे आहा, जयाचे आसा, दही चवळी आहा, मेरुले आहा, आवरे आहा, नाशणे, कोथमिरी, तिरफळां, तेल आहा, आगळ आसा, आंब्याची सोलां आसा. तुमचे कडेन कांदे आसा? कांदे म्हणजे हे आतां बांदून दवरले, हे बांदून कित्या खातीर दवरप आसता? ते वर्सभर उरोंक जाय म्हणून दवरता बांदून. ओके, ते वर्सभर उरता? हय, वर्सभर उरता. सगळ्यात महत्वाची गोष्ट म्हणजे जी आमकां पावसाळ्यान लागता ते म्हटल्यार नुस्तें. हें आनीक केन्ना मेळोंक शकता, खारें नुस्तें मेळना. खारें नुस्तें तुमचे कडेन कितें कितें आसा? सुंगटां, गालमो, पेडी आसा, मागीर बोमील आहा, बांगडे आहा. म्हटल्यार लोकांक पळय पुरुमेताच्यो वस्तू जाय त्यो आमी घेवन येयल्या. कितें आमटाण, सोलां, मिरसांगो, अळसाणे, तांदूळ, तेफळां, कांदे, हे कोणाक पळय पुरुमेताक लागता तितलो वेपार हांगा आसता. सो आमी आतां पळयले पुरुमेताच्या फेस्ताक हांगासर सुके बांगडे, मागीर तशेंच आमी पळोवंक गेल्यार सोलां, आंब्याची सोलां, मागीर मिरसांग्यो, सुक्यो मिरसांग्यो, मोठ्यो मिरसांग्यो, अश्यो तरेतरेची जे पुरुमेताच्या फेस्ताक जे पावसाळ्यान लोकांक म्हणजे समज जर वादळ पावस येयल्या उपरांत लोकांक भायर सरपाक मेळनात
तशेंच हांगासर लोकांच्या खातीर हे पुरुमेताचे फेस्त भरलेले आसा जाल्यार हांगासर सगळे जे पुरुमेताचे फेस्ताक घेवन बसलेले सगळे वेपार आसा ते सगळे गोंयचे आसा आनी सगळ्या लोकांक एक विनंती आसा की ह्या गोंयच्या लोकां कडल्यान हे पुरुमेताचे फेस्ताचे सगळे जे सामान आसा ते घेवचे आनी हे पुरुमेताचे फेस्त पणजे चर्ची कडेन हांगासर भरलेले आसा आनी 4 दीस हे फेस्त चलतले जाल्यार लोकांनी येवन ह्या फेस्ताचो आस्वाद घेवचो। गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान कॅमेरामॅन यश सईत वर्षा आश्वेकर। मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आणि दाबोळे विमानतळ ही दोनूय विमानतळां पर्यटनाच्या दृश्टीन महत्वाची आसात। ह्या दोनूय विमानतळां वयल्यान विदेशी तशेंच देशी पर्यटक गोंयांत येतात। देखून हे लक्षात दवरून उत्तर गोंयच्या दर्यादेगांची उदरगत करतलो अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दिली। शेनवारा पेडण्यात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत तो उलयतालो। ह्या वेळार मांद्रेचो आमदार शीत आरोलकार, पर्यटन खात्याचे अधिकारी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। भोपाळच्या सराउंडिंग जो एरियाज आसात डेव्हलपमेंट ऑफ दोज पर्टिक्युलर एरियाज हॅव टू बी डन कित्याक डेटा शोज की लॉट ऑफ पीपल टुरिस्ट हॅव स्टार्टेड मुवींग टुवर्ड्स मोरजी मांद्रे एरियाज आशवे जसे टुरिस्ट वाडटा इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा आनी एक लास्ट 8-7 म्हयने जाले आमचो मांद्रेचो आमदार आमचो मित्र जीत हॅज बीन टॉकिंग अबाउट कितें जाय कितें करपाक जाय आनी ईच वन वॉज कमींग इन एक पार्सलार येताले म्हणजे हें हांगा आशवें हें करपाक जाय मोरजी पार्किंग जाय सो फाटले एकदां तेन्ना आमी आनी कितें कामाक आयिल्ले तेन्ना वी वेंट इन वी डीड रावंड ऑफ मोरजी की थंय पार्किंगची वेवस्था कितें आसा कितें ना ती एक इम्पॉर्टंट आसा की कोस्टल बेल्टा खातीर आशिल्ल्यान एज वी आर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट मुवींग इन द हिंदलँड जे कोस्टल बेल्टाक इन्फ्रास्ट्रक्चराक लॅकिंग आसा आनी आमकां करपाक जाय कितें जालां सावथाच्यान नॉर्थाक येतकर वन पार्ट इज काणकोण एक्सट्रीम आनी हेवटेंतलो मांद्रे मोरजी एक्सट्रीम सो दोनी नॉर्थ आनी साउथ दोनी बेल्ट हॅव टू बी डेव्हलप्ड एज वी बॅलन्स दाबोली एंड वी डेव्हलप मोपा आय मीन दोनी बॅलन्स करता आसतना वी ऑल्सो नीड टू एन्श्युअर एम्युनिटीज आर प्रोवायडेड ऑन बोथ द सायड्स सो आमी एम्बिशियसली एज वी टेक अप अ प्रोजेक्ट विथ द सेंटर की बाबा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तशेंच काणकोण केपें ह्या एरियेक सपोर्ट करपाक सेपरेट प्रपोजल जाय पडटा वीच वील हॅव सम आयकॉनीक स्ट्रक्चर्स प्लस वील सपोर्ट द इन्फ्रास्ट्रक्चर प्लस इन टर्म्स ऑफ ब्युटिफिकेशन कितें जाय आनी ही गजाल बेजिक्स तयार करून ताका कॉन्स्टिट्युएन्सीक सपोर्ट जाता इन टर्म्स ऑफ द टुरिस्ट हू आर कमींग डॉमेस्टीक आनी आमचे इंटरनॅशनल जाल्यार ती करपाची गरज आशिल्ली। जल्माक येतनाच दिव्यांग आणि मंदबुद्धी मात ह्या दुखण्याचेर मात करून दिवचल म्हालांतल्या पिळगांवच्या एका विद्यार्थ्यान 10वीचे परीक्षेंत यश जोडलां। ही कामगिरी करपी विद्यार्थ्यांचें नांव आसा मोइनुद्दीन शेख। पिळगांवच्या आयडियल हायस्कुलाचो विद्यार्थी आशिल्ल्या मोइनुद्दीन हांणी अंदूचे 10वीचे परीक्षेंत 51% गुण मेळयल्यात। इयत्ता पयली पासून व्हीलचॅरी वयल्यान शाळेंत वचपी मोइनुद्दीन हांणी 10वीची परीक्षा लेगीत व्हीलचॅरी वयल्यानूच दिल्ली। मोइनुद्दीन हांच्या ह्या यशाक लागून ताच्या आवय बापाय सयत शिक्षकांत उमेद जाल्या। मोइनुद्दीन हांणी तर आपल्या यशाचें श्रेय शिक्षक आनी पालकांक दिलां जाल्यार आमचे शाळे खातीर ही अभिमानाची गजाल आसा अशें वेवस्थापन मंडळान म्हळां। म्हाका उमेद सारकी येयली म्हाका सगळे सरांनी टिचरांनी सगळ्यांनी हेल्प केलो शिकोवपाक बी ताका कितें शिकपाची उमेद आसा तें शिकोवपाचें आसा पण आमच्या कडेन तितली फॅसिलिटी ना शिकोवपाक फॅसिलिटी खूब अनुभव मेळ्ळा आमकां सराचो बी सरान आमकां खूब हें केलें सराचो खूब उपकार आसा आमकां टिचरी सरांचो सगळ्यांचो म्हणजे तुमकां ते स्कुलांतले सगळे सर बी सगळे बरी हेल्प करताले खूब हेल्प केली तेंचे खूब उपकार आसा आमकां आसा आसा आनी तो भुरगो हांगा जवळ जवळ 6थांतल्यान आयलो मंदबुद्धीचो तर आसाच तो कमरुद्दीन आनी दुसरें म्हणजे ताका फिजिकली हँडिकॅप जाका म्हणटात तसो म्हणजे व्हीलचॅरीचेर तो भुरगो येतालो आनी तेचें जातालें कितें की तेचो जी क्लास आतां 6वीसून येयल्या परत 7वी 8वी 9वी 10वी मेरेन तो आसा ती क्लास आमकां सदांच ग्रावंड फ्लोरचेर दवरची पडटाली बाकीच्या इश्कोलांसून खंयसून तांकां बाकीच्या पयलीं ज्या इश्कोलान वतालो थंय तशें तांकां करप शक्य जालें ना की केलें ना आय डोंट नो पूण हांगा आमी ती वेवस्था तेची केली तो दिव्यांग आसल्या कारणान आनी सदांच तो ज्या क्लासीन आसा ती क्लास सदांच ग्रावंड फ्लोराचेर असो एक विशय जालो तशेंच सगळ्या टिचरांनी बऱ्या पैकी ताका हें सहकार्य दिलें तेजे कडेन लक्ष दिलें रिसोर्स रुमाचो भुरगो तो
आणि आमकां अपेक्षा असली की तो पास जावचो अशी सगळ्यांचीच इच्छा आसताच, जावंकूच जाय आवय बापायकूय दिसतालें आनी आमकांय दिसतालें. आनी आज आमकां खरेंच आनंद आसा की एक तो भुरगो पास जाला आनी ते सुद्दां 51% मार्क्स घेवन पास जाला. म्हणजे ताका आतां बरेचशे दरवाजे ओपन जाले फुडें जर तो कितें करतलो जाल्यार करियर म्हणून किंवा कितें. तर त्या दृश्टीन एक आमच्या इश्कॉलाच्या दृश्टीन एक बरो एक संस्मरणीय जाका आमी म्हणटात अशी ही घटना आसा अशें म्हाका दिसता. म्हापशें उक्सेच्या दोंगर कापता त्या वाठारांत ट्रकांची येरादारी चड जाल्ल्यान थळावो सरपंच, पंच आनी सचिवान बेकायदेशीर दोंगर कापिल्ल्या वाठाराची पळोवणी केली आनी नेटान दोंगर कापपाचें काम तांच्यांनी बंद उडोवपाक लायलें. कायद्यान तांकां फक्त 2.5 मीटर दोंगर कापपाक परवानो दिल्लो, पूण तांच्यांनी मर्यादे भायर दोंगर कापला. तशेंच दोंगर कापपाचे योग्य परवाने तांचे कडेन ना हे ह्या वेळार उक्ताडार आयले. आयज सकाळीं देरेपेत आमकां भायर 4 व्हिलरीचो ट्रक्साचो मुवमेंट चड दिसलो. सो ताका लागून आमी सरप्रायज इन्स्पेक्शन केलें आनी आमच्या सरपंचा बरोबर आमी आयले, सरपंच आनी सेक्रेटरी तांच्या बरोबर आयले आमी. आनी येवन पळयत जाल्यार फाटल्यान हिल कटींग चालू आसलें, तुमी कडेन पळयलां आसतलें. सो हिल कटींग पळोवन मागीर आमी कलेक्टरेटाक फोन मारलो लॉस. सो ताका लागून आमी इमिजिएट एक्शन घेवन वी कॉल देम. देवर सम हिकअप्स येवपाक, बट फायनली दे मॅनेज टू कम आनी तांच्यांनी तांचे मेजरमेंट्स कितें आहा ते घेतला. हेजें कितलें हिल कटींग जालां, कशें जालां तें. लिगली दे आर ओनली परमिटेड टू कट अ हिल at an extent of 2.5 meters, but this is beyond that. This is beyond permissible. And when they asked for permissions, त्यांच्याकडे permissions नासले, so they could not produce. The owner is not here, the engineer is not here, none of them are there. The supervisor who is here is informed us that the owners are somewhere abroad, and one party, there are 3 owners. One party is somewhere in Delhi and the others are somewhere abroad. So none from their end is there to answer anything as to what has been done, what damage has been caused to the ecosystem. And the collectorate, they question them, if you all have the permissions, WhatsApp it to us so that we can see if there is permission to that extent. But they were unable to produce that also. Since they are unable to produce, they have done their due diligence and they will go ahead with whatever they have to do. And then they will intimate the collector will intimate the TCP and the proceedings will go on. That is what, has happened. Ward members are also here and VDC team. So to initiate and take action on such things. Yes, thank you. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.